फाटली 4 दिसां पयलीं पुलीस स्टेशनार रेटी लागून तुमी एकटे आयिल्ले, आज परत येवपाचें कारण कितें? आज येवपाचें कारण म्हणजे काल कितें जालें, आमचे थोडे ट्रक ओनर जे आशिल्ले ते थंय राविल्ले, तांची गाडी वास्को ताणें म्हणजे जबरदस्तीन गाडी भरून धाडल्यो आनी त्या खातीर 20 गाडी कितें तर धाडिल्ल्यो. तेन्ना ते वचून थंय गुड्डेमाळा रावले. तेन्ना तांकां एक 5 गाडी राती मेळ्ळ्यो. तेन्ना त्यो हाडायली तेन्ना मागीर म्हाका ताणें 1:30 सुमार राती फोन केलो की गाडी आमी हाडायल्या, ओवरलोड आसा. सो आमी गेले थंय. आमी वतकीर मागीर पुलीस आयले. पुलीस म्हण तो म्हजे कडेन उलयले, तो म्हणपाक पळय फाटल्यान तुमी अशें हें करूं शकना की स्लिपी चेक करूं शकना, गाडी हाडायली जाल्यार ऑफेन्स जाता न्ही. सो दॅट आमची संख्याय कमी आशिल्ली, त्या प्रमाण तांकां हांवें म्हणजे बरें कॉपरेट करून आमी ते काल राती खंय तरी सॉर्ट आवट केलें. कारण हाजे फुडें आमी आतां अशें ठरयलां की ते खातीर आज मिटींग आपयल्ली हांगा संक सुमार. तेन्ना आज आमी हे मिटिंगेक अशें ठरलां की आतां आमी 11 साकून रावतले. तेन्ना आमी आतां खंय तरी एकूय गाडी सोडची ना. 11 म्हणल्यार रातचे 11. रातचे 11 एकूय गाडी आमी सोडची ना अशें आमी ठरयल्लें आसा. तेन्ना सगळे एकमतान आतां हे आसा पळय सगळे ट्रक ओनर, हे फक्त सावर्डेचे काय कुडचड्यार? सावर्डे आनी कुडचडे मेळून आमी केपें आसा, केपें आसा मेळून सगळे. आनी पयरचो तो विशय कितें जालो रेटीचो? अजून कितें जालो? लेटर हांवें कंपनीक दिल्लें आसा. तेन्ना कंपनीन अजून काय हालचाल करूं ना कांय रेटीचे. प्लस आज पुलीस स्टेशनार ओवरलोडा लागून लेटर दिल्लें आसा. तेन्ना ते आज दिल्लें आसा. सो दॅट फाल्यां एक लेटर आमी डेप्युटी कलेक्टराक करपाचें अशें आमी ठरयल्लें आसा सगळ्यांनी ह्या मिटिंगेक. तेन्ना फाल्यां आमी डेप्युटी कलेक्टर सांगे फाल्यां हांव सांगली डेप्युटी कलेक्टराक लेटर दिता. PIन म्हाका सांगलां, आपुणूय ताका रिक्वेस्ट करता हें करून आनी फास्ट हें करपाक हियरींग घेवपाक रिक्वेस्ट करता म्हणून सांगलां. सो आतां तुमी पयरच ठरयल्लें की तुमची रेट तुमी सांगला ती मान्य जावपा जाय, मागीर ट्रान्सपोर्ट चालू करतलो. पूण तुमकां काल कळयनासतना तेणी चालू केलो? हय, आमकां ताणें कॉन्फिडन्सान घेनासतना ट्रान्सपोर्ट चालू केलो. सो त्या खातीर हांगा आनी लोकांक तिडक आसा. कारण खंय तरी ताणें आमकां आपोवन एक मिटींग करूंक जाय आशिल्ली, जॉयंट कंपनी तरी करपाक आशिल्ली अशें मत तांचें आसा. आनी ते रिक्वेस्ट करताले, तांचो 5000 डिवो उरलो अशें म्हणटात ते. पूण खंय तरी हांगा प्रॉब्लेम म्हणजे असो आसा की त्यो हाज्योच गाडी LP गाडी चलता आनी प्लस आमच्यो गाडी चलता. ते खंय तरी LP गाडयो चड चलतात आनी आमची गाडयो कमी चलता. कित्याक LP गाडी एक 40 टन हाडटा आनी आमची गाडी आसता ती 12 टनाचे वयर लोड आसता. 12, 13, 14 असो लोड ओडटा एक्चुली. पूण हे खंय तरी एमिकेबली बसून सोल्युशन काडूंक जाय आशिल्लें, पूण ते खंय तरी जालें ना. ताका लागून आज ही मिटिंगेक अशें ठरलां की आमी एकूय गाडी आयज सोडची ना. ती कोणाली गाडी आसूं, LP आसूं, 6 टायराच्या. आमची जर 6 टायराच्या हांची कोणेच गाडी धाडूं ना आनी धाडचेय बी ना जो पर्यंत आमचो रेट फायनल जायना तो पर्यंत. तेन्ना हांव तांचे कडेन मागता की वास्कोकारांनी रिस्क घेवची न्ही आनी हांगा येवची न्ही. कारण आमकां लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन क्रिएट करपाचें ना आनी तांकांय आमकां त्रास करपाचे ना. आनी एमिकेबली सोल्युशन कंपनीन आनी कॉन्ट्रॅक्टरान मेळून काडचें अशें हांव तांचे कडेन मागता. त्यो सगळ्यां पयलीं गाडयो गोवा स्पंजाच्यो येयल्या, ज्यो स्वताची तेंच्यो गाडयो आसात. कंपनीन हांगा लोकल चलोवपाक ह्यो गाडी घेवनाशिल्ल्यो. तेणें आमकां पयलीं सांगिल्लें की ह्यो गाडी हाडटा त्यो फक्त आमकां भायर धाडपाक. आयज कंपनी जे कामां आसात तांची सुद्दां गाडी आसा LP हांगा. आतां तेंच्यांनी सुद्दां LP भरून स्टार्ट केल्या भरपाच्यो. आतां कामां आसा ते लोकल काय भायले हे आउटसायडर कंपनी कामां आसात तांच्यांनी LP घेतल्यात आनी LP घेवन आयज तेंच्योच गाडयो 6-7 गाडयो तेंची भरून येयल्या काल. हेजेर आमी कंपनीन कितें तरी एक्शन घेवपाक जाय. कित्याक आमी कंपनी आज पर्यंत कसलो त्रास करूं नाशिल्लो. सो आयज कंपनी मुद्दम जावन आमकां त्रास करता जाल्यार आमी बी मुखार तेजी स्टेप घेवपाक रेडी आसा. आयज कितें स्टेप घेता आमकां? आयज 11 सुमार एकट्यान जावन आयज सगळ्यांक आमी 11 सुमार एकट्यान आपयला. कारण कितें LP भरून येतल्यो. सो कितले रातभर ते खाली करता. हेज पयलीं काल सुद्दां तेणी हेज पयलीं केन्ना खाली करूं नाशिल्ल्यो. रातभर तेणी राती खाली केल्या गाडी. तुम्ही पळयतात GNH.